हेलो हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, नमस्कार, वेलकम टू सवीज वर्ल्ड। आज आमी वेज हरियाली करूया। ताज्या खातीर कितें जाय म्हणून आमी क्विकली पळोवन घेवया। पळोवपाक खूब वस्तूश्यो दिसता, पूण एकदां जर तुमी केलें न्ही तुमकां तें सोंपें जातलें। सो दीज आर कॅप्सिकम, एक कॅप्सिकम चॉप्ड, कोरियंडर लिव्ज हँडफूल, 10 to 12 पालक लिव्ज हांवें मातशेशे हलकेशे ब्लांच करून घेतल्या। रुचीपुरते मीठ कितलें जाय म्हूण तुमी घालपाचें, एनी नॉर्थ इंडियन गरम मसाला, कॉलीफ्लावर, ग्रीन पीस, कॅरट, बिन्स हें हांवें ताज्या टायमा प्रकार वेगवेगळें बॉयल करून घेतलां। पार बॉयल म्हणजे खूब सारकें बॉयल न्ही, हलकेशें बॉयल करून घेतलां आनी तें उदक काडून वेगळें दवरलां। पनीर क्यूब्स, रेगुलर मसालास, 1/4 to 1/2 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून चिली पावडर, 1.5 to 2 टीस्पून कोरियंडर पावडर आनी जिरा पावडर जाय जाल्यार 1/2 चमच घेवयात तुमी। ही फ्रेश क्रीम, हें बिटन दही, तें मागीर सारकें बीट करून घेवं जाय। हें दीज आर दीस इज कर्ड्स, मागीर तें बरें बीट करून घेया। टू काने, दोन काने व्हडलेच जाय, ते हांवें स्लायस करून घेतल्या। एक 4-5 काजू बियो, लसणीच्यो पाकळ्यो 8 to 9, 1 इंच आलें तें हांवें दोन हातून कट केलां तें, आनी एक व्हडलो टोमाट स्लायस केला। तुमचे तिकसाणी प्रकार ग्रीन चिलीज हांवें 6 घेतल्या, ताजे स्लीट करून हांवें बियो काडल्या। हो गरम मसालो, 4 लवंगां, इलायची ओपन करून घेया, 2 इलायची, थोडेशें जिरें, एक तिखेचे कुडको आनी एक बे लीफ। तर आतां एकदां परत सगळें पळोवन घेया। हें धंय बीट करूं जाय आं, मसाल्यानूय उदक घालून मातशें भिजोवन दवरूं जाय। काजू बियो तुमकां जाय तितल्यो घेया, हांवें म्हळ्यार मातशे रुची खातीर ते घेतल्या। लसूण 8 ते 9 पाकळी आनी आलें 1 इंच तें हांवें दोन हातून हें केलां। आनी तेल 2 टेबलस्पून तेल घेतलां हांवें, तुमकां तें पसरयलां म्हणून चड दिसता, 2 टेबलस्पून आसा। आमी आतां तातूंत स्टेप बाय स्टेप कितें भाजून घेवपाचें तें। आमचें तेल तापलें, तेल तापल्या बरोबर पयलीं हांव बे लीफ घालतां, मागीर तातूंत खडा मसाला घालता आनी लवंग हें जा पर्यंत मातशें फुलोवन घेवपाचें आनी मागीर जिरें सोडून बाकीचो जो मसालो आसा पळय तो आमी काडून घेवपाचो, ताजो फक्त करमळ आयल्यार पुरो जाता। कळ्ळें? तर आमी तें काडून घेवया। लवंग फुल्लें, लवंग इलायची, इलायची ओपन करून घाया घाला म्हणजे ताजो स्वाद जो आसा तो सारको येता। आतां आमी लवंग बी सगळें काडून घेवया। जिरें तातूंतच दवरलां आनी बाकीचें सगळें हांवें काडून घेतलां। जिरें हांवें दवरिल्लें, आतां हांवें कांदो घालो, कांदो बरो सारको तांबूस जाय पर्यंत भाजूं जाय तो। कांदो जालो, आतां आमी तातूंत टोमाट घालया। टोमाट घालून ताळो मारुया।
आणि बाकीचे जे आले लसूण बी सगळे असं ते बी घाला. आणि बरें करून ते सारके टोमाटे जायपर्यंत भाजूनी. मिरेपालो घाला, तोय बी बावन घेऊया. हांवें मातसो चडसोच घाला, म्हणजे ग्रेवी चड जाय म्हणून म्हाका चडसोच घाला हांवें, कळ्ळें. आतां बावन घेवया आमी सारको ताजे भितर रोखडो बावतलो. तो रोखडो बावलो तो आनी ताजो हरवो स्वास बी गेलो. मिरसांगो आलें लसूण सगळें बरें भाजून आयलें. आतां आमी तें कितें करुया, पाना पाना करून दवरून थंड करुया. ओके, लेट इट कूल. मागीर मिक्सरान घालून पालक आसा पळय तें केल्लें तें घालून वाटपाचें. आतां हें सगळें आसा पळय त्या पालका बरोबर आमी वांटून घेवया. हांवें स्विच ऑफ केला गॅस, फ्लेम ऑफ केल्या तेन्ना आतां तें हांव व्हरता आनी फॅना पोंदाक दवरता कूल जावं तें. ताज्या नंतर आमी तें लास ग्रांडिटीन मिक्सी जाय फावटी. आतां हांवें पॅनान एक चमचो घी घेतल्या. तुमी जाय जाल्यार तेल घेया, पूण घीन फायनल हाजी तुका टेस्ट बरी येतली म्हणून घी घाल्या. परत हांव ते खडा मसाला जे काडिल्ले पळय ते घालता आणि तातून कॅप्सिकम घालता. कॅप्सिकम बरें तळसून घेवया, सारको ताजो कलर येवं जाय तरी चेंज जावचो. कॅप्सिकम आमचे जाले म्हणटकर हांवें जी आतां पेस्ट वांटून दवरल्या पळय, तुमी जाय जाल्यार ग्रीन कलर घालूया तातून आं. तुमकां म्हणजे सामकोच ग्रीन बी जाय जाल्यार, म्हळ्यार हरयाली नांव हें सोंपपाक. पूण हांवें कलर बिलर कांय घालूं ना, हें नॅचरल कलर. आतां आमी तो मसालो घालया तातूंत. वा, तो मसालोच इतलो टेस्टी आसा की हांवें तो इल्लोसो खालो तोच खावयाशी चटणीशी, कळ्ळें. तर हें आमी आतां बरें सामकें तळसून घेवया. मागीर आमी धंय बीट करून दवरिल्लें आसा पळय, मातसो वेळ हें एक मिनीट आमी ताजी भुनाई करुया. आनी मागीर बीट करून दवरिल्लें धंय घालपाचें, कर्ड्स घालपाचें. ओके, आतां हांव धंय घालतां. धंय तुमी नॉर्मल टॅम्परेचराचें घालूं जाय आनी बीट करूं जाय, याद दवरा. धंय घालतां आनी क्रीम घालतां. आनी आतां लो मिडियम हाजेर तुमी ती लागीं रावन घेवन परत भुनाई करा. खुशबूदार मिक्सर धुयिल्लें उदक आशिल्लें पळय तातूंत हांवें ते मसाले भिजयल्ले. आतां हांव ते घालतां. कितें मीठ घालें हांवें, कित्याक म्हणजे बेगीन जावं म्हूण घेवन. आनी भाज्यो हें करतना हांवें हलकेशें मीठ घाल्लें आं, मातश्यो शिजयतना त्यो लक्षान दवरा, नाल्यार एकदम चड मीठ जायत. आतां मातशें हें ल्हान उजार जावं तें आंगार उसळटा म्हणटा हांव तें धांपून दवरतां. आतां हलकेशें तेल सुटपाक लागलें तेन्ना आमी त्यो भाज्यो घालून त्यो मातश्यो वेळ सोत्यो करुया. याद दवरा, आमी त्यो मातश्योश्यो शिजोवन घेतल्या. पनीरूय घाला आनी बरें करून तातूंत परत चाळो मारा. आनी मागीर तुमी जाय जाल्यार कितलें तुमकां उदक जाय पळय तें एडजस्ट करा.
त्या भाज्यांक बरो मसालो लागूं तो पर्यंत थोडो वेळ तापून दवरा. कितें एज पर युअर रिक्वायरमेंट गरम मसालो घाला, एक चाळो मारा. गरम मसालो लास्ट घाल्यार ताजी खुशबू उरता. याद दवरा, तुमी पयलीं खडा मसाला घाला तेन्ना खूब घालपाक वचूं नाका. तुमकां जर चड असो कडक गरम मसालो खावं जाय, आनी नॉर्थ इंडियन गरम मसालो गोंयचो न्ही, सो तो घालून एक चाळो मारा. आनी तुमकां जाय तितलें उदक एड करा. आनी आतां तें धांपून बरें सामकें ल्हान हाजेर शिजोवनी. तर आतां आमचें गरमागरम वॅज हरयाली तयार जालें. तुमी हें करा, म्हाका टेस्ट सांगा. ओके, सो बाय फॉर नाव. लॉंग व्हिडियो जाला आसतलो आमचो. आनी एक सांगपाक विसरला हांव, इल्लोसो मॅजीक मसाला टू ब्रिंग दॅट मॅजीक, तुमी जाय जाल्यार घाला, ऑप्शनल. आमी इल्लोसो घाला, वन पिंच घाला, तो हॉटेलवाली टेस्ट येवपा खातीर. तेन्ना तुमी हें करा आनी मागीर म्हाका सांगा. सो बाय फॉर टुडे फ्रॉम सवीज वर्ल्ड. आतां हांव तें डिशान घालतां आनी मागीर तुमकां दाखयतां. बाय, थँक्यू. सविता पै फ्रॉम पणजी. अशें जर टेस्टी आसत न्ही जाल्यार कोणाक जाय नुस्तें, चिकन, मटन, तुमी करा कितें.